ज्युएल तिसरो आविसोर. नवो युग आनी सर्वेस्पराचो दीस आत्म्याची सुबाम देणे. ह्या उपरांत सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो. तुमचे पूत आनी तुमच्यो धुवो संदेश दितली. तुमची उत्तार पिरायेची सपनां सपनेतली. तुमची तरणाटी दर्शनां घेतली. गुलाम दादल्या आनी बायलांचेर पुर्यान त्या दिसांनी हांव म्हजो आत्मो घालतलो. मळबार आनी प्रितुमेर हांव अजापां अदभुतां करून दाखयतलो. रगत आनी उजो आनी धुंवराचे खांबे, व्हड आनी भिरांकूळ सर्वेस्पराचो दीस उदेवच्या आदीं सुर्याचो जातलो काळोख आनी चंद्रिमाचें जातलें रगत. सर्वेस्पराचें नांव घेतात त्या सगळ्यांक तारण मेळटलें, कित्याक सर्वेस्परान सांगलां त्या प्रमाणे. सियोन दोंगरार थोडीं जाणां वाटोवतलीं आनी जेरुजाल्यांत वाचतलो सर्वेस्परान आपयल्लो उरलेलो जोमो. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया. फाल्यां परत आमी मेळुया.